ॲक्च्युली 2 दीस पयलीं एक व्हिडिओ व्हायरल जाला, सगळ्यांनी पळयलो आसतलो. इन दॅट वन ट्रक कॅरिंग द बॅनर आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी, आनी ताचे सायडीक आमचो MLA आनी पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनोचो फोटो आसा. तो ट्रक येवन इलिगली गार्बेज डंप केल्या आल्तो चिकाली, जस्ट बिहायंड द टेलिफोन एक्सचेंज, विच इज व्हेरी क्लोज टू हॉस्पिटल. आतां दिस इज इलिगल डंपिंग. आनी अलर्ट सिटिजन्स आनी थंयसरले रेजिडेंट्स दे इन्फॉर्म्ड थंयसरलो आमचो पंच बाब रोमन वाज. ही इमिजिएटली स्वंग इन टू एक्शन. ताणें बंद केलें तें, आडायलें तांकां. आनी एक अलर्ट सिटिजन मिस्टर रूय आराओजे द कॉस्टा, दोगूय आयले आनी तांकां विचारलें, एंड दे हॅव गॉन लायव्ह. देर इज अ व्हिडिओ इन वीच तांकां क्वेश्चन केला, हें तुमी इलिगली डंपिंग कित्याक करता गार्बेज. सो ते सांगता आमकां MLA मोविन गुदिनो ने बताया म्हणपा लागलो इधर डालने के लिए. सेकेंड टाइम ते विचारता तांकां, ते परते सांगता MLA मोविन गुदिनो ने बोला है गार्बेज इधर डंप करने के लिए. ये इज ऑन रिकॉर्ड. सो आमकां खबर आसा देर इज अ हाय कोर्ट ऑर्डर where dumping of this garbage is totally an offense. It is in violation of court orders. The court has taken a lot of pain to ensure such things don't occur. Black spots to be identified very categorically. And hanga, this is happening second time within 48 hours. The previous day also lokani 12 तारखेर आडायले, दिवाळेच्या आदल्या दिसा. जेन्ना त्या लोकांनी रेजिडेंट्सांनी आडायले आनी विचारले, तांकां धमकी दिली, हे MLA मोविन गुदिनो ने बोला हे डालने के लिए. आनी ताच्या ऑफिसान सावन फोनूय आयले खंय. आतां हें पयर परते तशेंच जालें. सो दीस इज अनएक्सेप्टेबल. वी हॅव फायल्ड अ कंप्लेन. जेन्ना लोक आमकां आयले सांगपाक दॅट प्लीज टेक सम एक्शन, कित्याक नाजाल्यार धमकी दिता म्हण. सो विथ माय गूड फ्रेंड, आमचो एक्स सरपंच ऑफ बोगमाळो बाब वसंत नाईक, ही इज एक्स जिल्ला मेंबर ऑल्सो. आमी दोगांयनी डिसिजन घेतलें, येस वी हॅव टू टेक कॉग्निसन्स. आनी आमी आयज हें कंप्लेन घालां at the Vasco police station against Mr. Moviin Gudino and the 4 laborers, because they are in the video clearly saying 2 consecutive days that it is Mr. Moviin Gudino who has told them to dump the garbage. So polisanni कारवाई करपाची, and if need be we will go to the court, because this is a court monitored चल्ला पळय तें, that there should be no illegal dumping of garbage in such places, because malaria and dengue cases are rising. We have just lost one girl child on Children's Day. So this is a strict measure that we have taken. What has been mentioned in the complaint? We have mentioned exactly the video on pai disti pattani. Those facts we have put. Dumping of garbage with truck number. Tanche photographs of the laborers who are there. This is complaint. Ye tumka photographs. These are the photographs. And if they want further evidence, we can give the video also. Video has already gone viral.